म्हजें नांव सिद्धेश विनायक देसाय. आमच्या कंपनीचें नांव विनायक डेकोरेटर्स. पूण पर्पल फेस्टाचो फूल डेकोर तसोच फूल इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळें जें आसा पळय न्ही तें आमचे एजन्सीक लागिल्लें आसा. सो तुमचें म्हाका एक तुमी शूट करतना म्हाका एक तुमचें बरें दिसलें की तुमी बारीक डिटेलान सगळें शूट करताले. तें पळोवन म्हाका बरें दिसलें. जवळ पास आमी 1 लाख अबाव स्क्वेअर फिटान आमी फूल हो एरिया आसा पळय न्ही वॉटर फ्लोरिंगान कवर केल्लो आसा. कारण इतल्याच गजाली की तेंची व्हीलचेअर्स जावं आनी कितें सगळें बरें फ्रीली एक्सेसिबल जावपाक तांकां. त्या हातून अंदू तांकां पर्पल आमी जशी इफीक रेड कार्पेट करता तशी तेज्याक व्हडली दरम्यान आमी अंदू तांकां पर्पल कार्पेट म्हणून केल्ली आसा. जे जाग्याचेर इफी भशेन बीन दिसताले पळय तेज्याक व्हडली आमी ते भयंकर तांकां मोठी आमी एक गेट करपा आसा. ताज्या पोंच्यान एक टनल आसा. सो जेन्ना तुमी हे सगळे सायडीक फिरतले तेन्ना तुमकां मदीं आनी रावून किंवा हें ना तुमकां मदल्यांतल्यान सकयल्यान ताजें टनल आसा जो ते टनलांतल्यान तुमी अंडरपास वचूंक शकता पळय तशें अंदू आमी आमचो एंटरटेनमेंटूय बरो हें आसा. आयनॉक्स कोर्टयार्डान बरे सेलिब्रिटी आर्टिस्ट येवपाचे आसा. त्यान भायर तुमी जर पळयलां आसतलें जाल्यार हांगा चडशे NGO स्टॉल्स आसा, मागीर एक्झिबिशन स्टॉल्स आसा, तशें फूड कोर्ट आसा. पूण फूड कोर्टांनी वेगळे फूड कोर्टांनी बरें हें केल्लें आसा. तशें भायल्यान जर पळयची स्ट्रिटाचेर फ्रॉम टू ESG म्हणजे मार्केट बस स्टॉपा कडल्यान ते कला अकॅडमी सुद्दां म्हणून लायटींग सुद्दां आमी वेगळे प्रकारचें करपाचें ठरयल्लें आसा. म्हणजे पर्पलाच्या थिमींतल्यान आनी तशें खुबशे हातूंतल्यान आमी ते वेगळे करपाचें ठरयल्लें आसा. इफीक तुमी गेल्या इतली वर्सां जाली म्हणजे इफी तुमी डेकोरेशन करता पूण हे वेगळेच आमकां पळोवपाक मेळटा. म्हणजे एक असो जागो आमकां असो शिल्लक दिसना की तुमी कंप्लीट जागो यूज केला तो. कशें आसा की आमी हो 100% आमी जाता तितलो एक्वायर करून हो फूल आमी अंदू पर्पल फेस्टाक आमी फूल 100% एक्वायर करून आमी तांकां एक बरी थीम दिवपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. अशें न्हय की आमी हांगाच करतले थंय अंदू जाता तितलें म्हणजे आयनॉक्स पार्किंग तशें आयनॉक्स कोर्टयार्ड तशेंच तेंचो ट्रायंग्युलर तशेंच म्हणा तेंचो तुमी ESG मेकॅनिझम तेज्या भायरूय सुद्दां हांगा फूड एरिया जावपाची आसा. ज्या जाग्याचेर आमी आतां उबे आसा ते व्हॉलंटियर फूड एरिया जावपाची आसा. तेजो फूल जाता तितलो आमी सगळो कवर केल्लो आसा. इफीच्याकून चड कवर केल्लें आसा. तशेंच तुमकां सर्कलाय पळोवंक मेळटली जशी इफीक जाताली तशी सर्कलाय आसतली कळ्ळें न्ही. म्हणून मातशें मोठ्या प्रमाणान तांच्यांनी हें केल्लें आसा. अजून पोल पेनंट लावपाचे उरल्या. पोल पेनंटूय तुमी पळयतले. पोल पेनंट जावन डिफरंट वेगळेच हें जाल्लें आसा. ते फ्रॉम टू दिवजा सर्कल टू कला अकॅडमी सुद्दां तुमकां पर्पलूच सगळें चडशें आमी दाखोवपाचें हें केल्लें. बिकॉज पर्पल तेंची थीम आसा आनी पर्पल तेंचो कलर म्हणून. आतां पर्यंत हांव आमचें काम सांगूंक शकता एक 65 to 70% कंप्लीट जाल्लें आसा. तुमकां 7 नाल्यार 8 मॉर्निंग म्हटल्यार आमचें 100% काम कंप्लीट जातलें. पूण हांव तुमकां चडूच डेट पयलीं हें सांगता की आमचें 7 तारीख सुद्दां म्हटल्यार जातलें काम कंप्लीट सगळें. सो अजून तुमकां आनी 5 दीस कशे येतात? हय 5 दीस कशे आहा. हातून कितें आसा हातून न्हय बारीकान बारीक डिटेलिंग पळोवन काम करचें लागता. म्हणजे खंय फ्लोरींग मातशें हें जायच किंवा पावसांतलें हें जायत म्हणून कारण तेंचे ते व्हीलचेअर्स तेंचे मागीर ते चलपाची प्रक्रिया ते डिटेलान सगळें पळोवचें पडटा म्हणून टायम लागता. म्हणून आमचें जवळ पास आमचें काम सुद्दां सुरू जावन खूब दीस जाले तरी आमी आजुनूय काम करता. जंक्शनां खंयची कवर करतले? लायक दिवजा सर्कल आसा, दिवजा सर्कल आसा, मिरामार सर्कल आसा, KTC सर्कल आनी डॉनापॉल सर्कल आसा. हातून जे वर्कर जे आहा काम करपी जे आसा हय ते कितले वर्कर आहा जवळ? सद्या तुमी हांगा जर पळोवंक वयशी म्हाजे कडेन आज तरी थोडे कमी जाल्या जाल्यार आजचेच तुमकां सांगीत जाल्यार आजूच म्हाजे कडेन भुरगे आसा 268 भुरगे काम करता हांगा. एक्चुली सगळे 309 भुरग्यांनी मेळून काम केल्लें आसा. हांव तुमकां इतलें सांगता गेटी लागतल्यो त्यो पळय. आमच्यो गेटी येदी व्हडल्यो केन्ना इफीक लावना बी तेज्यो व्हडल्यो गेटी लागपाच्यो आहा. ह्या फावटी लोकांक एक डिफरंट कितें पळोवपाक मेळटा? हय डिफरंटूच. म्हणजे तुमी पळोवंक मेळटलें की एवरी इयर जाता तशें जावचें ना. म्हणजे लास्ट 2 वर्सां जालां तेन्ना हें मातशें वेगळे तरेन कितें तरी जावपाचें आसा तशें ठरयल्लें आहा. ओके. तुमकां आतां कितलीं वर्सां जालीं हांगा तुमी जे डेकोरेशनाचें काम करता? ही डिफरन्सीस कितें तुमकां आतां दिश्टी पडले? आमची एजन्सी फ्रॉम 1982तल्यान एजन्सी आमच्या पप्पा कडल्यान हें केलां हांवें. आमी खंयचेच अशें सण ना की गोंयान जे फेस्टिवल जाता ते आमी करूंक ना पळय तशें. कार्निवल म्हण शिगमो म्हण सगळें केलां. टुरिजमान आमी भरपूर काम केलां. पूण हे म्हणजे फाटल्या टुरिजमाच्या हितून आमी खूब काम केल्लें आसा. टुरिजम म्हण ESG इन्फॉर्मेशन आर्ट एंड कल्चर खूब. पूण ह्या हातून जेन्ना तूं काम करता पळय न्ही हो फेस्टिवलान जेन्ना काम करता पळय न्ही
इतलें मन लावन करचें, इतलें मन लावन काम करचें पडटा. बाकी सगळे कामांनी करतात. हांगा तुमकां सेन्सिटीव आनी हितून मातशें न्ही खूब लक्ष आनी शार्पनस दवरून हांगा काम करचें लागता. कारण ते लोकां खातीर जाता तितलें आमी तांकां कडलें म्हणजे हें जावपाक नाका, म्हणजे आमच्या कामा वयल्यान तांकां कितें प्रॉब्लम जावंक नाका. किंवा पयलीं कशें आसतालें, स्टॉल्स केली, हें केली, बाकीचें कितें केलें काय आमी कशें करताले, एजीस कॉर्नर्स बीन आहा पळय न्ही, ते इतले फायन ट्यून दिवपाक वचना आशिल्ले. सो हांगा कशें आमकां हांगा ते सुद्दां बारीकले शार्पनसान पळोवचें लागलेलें की सपोज तांकां येतना वतना तांकां त्रास जावंक जायना. तांकां सपोज तांकां कितें लागलें जाल्यार तें तांकां म्हणजे तेंच्या हेका लागपाक म्हणजे लागूंक जाय, लागल्यार प्रॉब्लम जावंक जायना. सो त्या प्रमाणे खुबशे बारीक डिटेलीन मेळून आमी काम केल्लें आसा. सतीश भाई, लास्ट हे विचारता की तुमी स्वता एक हे जावन डेकोरेशनाचो तुमी सगळे कडेन भोंवन पळयता तुमी. तुमकां सांगपा हांवें पयलींच सांगलां 1982 म्हाजी पप्पाची कंपनी आमच्या घरांतल्यान हें काम शिकून आयलो हांव. हें काम म्हाका कितें, म्हाका हें काम जितलें हांव करता तितलें म्हाका चड बरें दिसता. आनी म्हाका सगळे कडेन म्हाका हे सगळ्या कामांनी म्हाका म्हायती आहा. म्हाका वेल्डिंग कळटा, कार्पेंट्री वर्क कळटा, पेंट. हांव स्वताहून जावन कलाकार. सो हांव स्वताहून जावन मॉनिटर करता म्हणून ही मोठी म्हाका व्हडली गोश्ट दिसना. म्हाका सुद्दां व्हडलें दिसना, पूण म्हाका हें आवडटो क्षेत्र म्हणून हांव सगळे कडेन हांगा आसता. हांगाच न्ही, म्हाजें खंयसरूय जर काम चालू हांव स्वताहून उबो रावन हांव काम करून घेता. तुमचे सगळे इव्हेंट येता पार्किंग पळयत जाल्यार ताका जागो खंय तरी पार्किंगाचो जागो म्हणना बरोबर कशें आसा. पार्किंगान आमी जे पळय ते ह्या आसा पळय, तुमी आतां आयनॉक्सा कडल्यान भितर काडली न्हय गाडी, ते मार्केटा कडल्यान थंय सुद्दां एक 3 शीट बॅरिकेडींग येता, ती फूल पार्किंग मेळटली. इवन तुमी जर हांगासरल्यान सायडीच्यान पळोवंक जर वचशी थंय आसा पळय, आमच्या हेल्थाचे हातून आसा पळय, थंय पार्किंग आसा. पार्किंगाक कशें आसा पळय, हांगा तशें न्ही. तुमी जर तशें पळोवंक वचशी जाल्यार तशे खुबशे कार्यक्रम आयनॉक्स कोर्टयार्डान जाता तेन्ना आयनॉक्साचें पार्किंग आसता. तेन्ना कितें आमी म्हणटा की तुजें पार्किंग खंय आसतलें, कितें आसतलें. ज्या मनशाक हे फेस्टिवलाक येवपाची आवड आनी उमेद आसता पळय न्ही, तो काने कोपऱ्यांनी सुद्दां गाडी लावन आपूण येवं शकता. आनी हांगा अशें ना की हे डिपार्टमेंटान एक म्हाका बरें दिसलां की तांच्यांनी स्वताहून पिकअप ड्रॉपाची न्ही, तांच्यांनी सर्वीस दवरलेली आसा. तेंची ती रिक्षा, ई रिक्षा बीन आसा पळय ती सुद्दां आसा. म्हणजे अशें कांय न्ही की पार्किंगाचो म्हाका प्रॉब्लम जातलो कसो दिसना. फक्त लोक हांगा म्हणजे चड हें जातलें फेस्टिवलाक, कारण कितें हो फेस्टिवल फक्त गोंयान जाता, गोंयच्या भायर आनीक खंय जायना. हें एक मातशें लक्षान घेवचें, हो गोंयानूच जाता. हो फेस्टिवल पळोवन आतां म्हाका दुसऱ्या स्टेट्सांनी म्हाका कॉपी करताचें दिसता. कारण आमकां 2-3 स्टेट्सांनी आमकां प्रपोजलूय आमी इनवायट केल्ले आसा. सो तो आमचो कॉन्सेप्ट पळोवन, प्रपोजल पळोवन खुबशे घातले ते स्टेटांनी सगळे म्हणजे एप्रिशिएट करता. तुमी असलो हे फेस्टिवल हें केल्लो आसा काय म्हणून. हय, हांव गोंयच्या पुरतोच काम करिना, हांव गोंयच्या भायरूय काम करता. तुमी गेल्या वर्सा पळयलो आसतलो, हांव पयलो गोंयकार भुरगो आसतलो जो 26 जानेवारीक अरुणाचल प्रदेशाचो आनी हिमाचल प्रदेशाचो 2-2 हांवें 26 जानेवारीक फ्लोट केल्ले आसा. हेज्या पयलीं हांवें गोंयच्या भायर खुबशीं कामां केल्लीं. हेंच न्हय, म्हाजो मुंबय सारकेल्या शहरान म्हाजो वर्कशॉप आसा.